नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. व्याजमुक्त शिक्षणीक रीण IFEL येवजणेच्या लावार्थ्यांक गोंय सरकारान वन टायम सेटलमेंट म्हळ्यार OTS येवजण सुरू केल्या. ST समाजाच्या राजकीय आरक्षण मेळपाक कसलीच आडमेळ येवची ना अशें केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुनराम मेघवाल हांणी स्पश्ट केलां. चवथ्या इंडिया एनर्जी वीक कार्यावळीत तिसऱ्या दिसा केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी प्रदर्शनाची पळोवणी केली. जिल्लो पंचायतीक नवी जापसालदारकी दिवपा विशींची घोशणा बेगीनूच जातली अशें पंचायत मंत्री मोविन गुदिनो हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. व्याजमुक्त शिक्षणीक रीण IFEL येवजणेच्या लावार्थ्यांक डिफॉल्ट रिणाचेर दंडात्मक व्याज माफ करून सुटका दिवपा खातीर गोंय सरकारान वन टायम सेटलमेंट म्हळ्यार OTS येवजण सुरू केल्या. ही येवजण 1 फेब्रुवारी 2026 लागू जातली आनी 6 म्हयने चालू उरतली. सुमार 1402 डिफॉल्ट विद्यार्थ्यांक हे येवजणेचो फायदो जावपाची अपेक्षा आशिल्ली, जातूंत वट्ट उरिल्ली रक्कम सुमार 21.30 कोटी रुपया आस्पावीत आसा. IFEL येवजणेन हजारांनी विद्यार्थ्यांक उच्च शिक्षणाक आदार दिला. तातूंतल्या जायत्या जाणांनी आपलें रीण फारीक केलां वा नेमान फारीक करतात, पूण जायत्या लावार्थ्यांक तांच्या नियंत्रणा भायर आशिल्ल्या घटकांक लागून डिफॉल्ट जाले. 1402 विद्यार्थ्यां कडल्यान वट्ट 21 कोटी रुपयांची थकबाकी आसा. 2 म्हयन्यांत थकबाकी फारीक करपा खातीर थकबाकी आनी थकबाकीचेर 5% कळंतर, 4 म्हयन्यांत फारीक करपा खातीर 10% कळंतर, 6 म्हयन्यांत थकबाकी फारीक करपा खातीर थकबाकी आनी थकबाकीचेर 15% कळंतर फारीक करचें पडटलें. हप्ते फारीक करपाची मुजत आसा आनी ताचे खातीर 3 म्हयन्यांत प्रलंबीत आशिल्ले हप्ते फारीक केल्यार दंडाची रक्कम लागू जावची ना. फुडले हप्ते मात वेळेत भरचे पडटले अशें येवजणेचें स्वरूप आसा. ST समाजाच्या लोकांक राजकीय आरक्षण मेळपाक कसलीच आडमेळ येवची ना अशें केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुनराम मेघवाल हांणी स्पश्ट केलां. फुडल्या 15 दिसांत हे विशींची प्रक्रिया सुरू करतले अशें तांणी स्पश्ट केलां. 2027च्या वेंचणुका पयलीं आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळचें अशें आमचे यत्न आसात अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी मडगांवां सांगलें. तवडकर हांणी दिल्लीत वचून हालींच केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुनराम मेघवाल हांची भेट घेतिली. हे विशीं अदीक म्हायती दितना तांणी सांगलें की ST राजकीय आरक्षण विधेयकाक संसदेच्या दोनूय सभाघरां कडल्यान मंजुरी मेळ्ळ्या. नवी दिल्लीक शिष्टमंडळ घेवन वचून कायदो मंत्री अर्जुनराम मेघवाल हांकां आरक्षण लागू करपाक ज्यो तांत्रीक आडखळी आसतल्यो वा तातूंत कांय त्रुटी आसतल्यो ताचेर बेगोबेग कारवाय करपाचे मागणेचें निवेदन सादर केलां. गोंयांत बांदपी ST भवनाचें कामूय बेगीनूच सुरू जातलें अशें तवडकार हांणी सांगलें. हे भवन बांदपा खातीर आदिवासी कल्याण खात्या कडेन गरजेचो असो तांत्रीक विभाग नाशिल्लो, ताची आतां निर्मिती केल्या. आदिवासी खात्याच्याच तांत्रीक विभागा कडल्यान आदिवासी भवनाचें काम करचें असो थाराव घेतिल्लो. ही सुवातूय सरकाराच्या ताब्यांत आशिल्ल्यान सुवातेचो प्रस्न येवचो ना. ते प्रमाण ST भवनाची 15 दिसांनी प्रक्रिया सुरू जातली आनी फुडल्या 2 म्हयन्यांनी आदिवासी भवनाच्या कामाक सुरवात जातली अशी माहिती मंत्री तवडकार हांणी दिली. तरणाटो हो खंयच्याय समाजाची एक बुन्याद आसता. समाज ताकदवान जावचे खातीर युवा पिळगी सक्षम आसपाक जाय. गोंयांतलो आदिवासी समाजांतलो युवक खंयच्याच पावंड्यार फाटीं उरचो ना असो दृश्टीकोन धरून गोंय सरकारान जायत्यो येवजण्यो हाडल्यात अशें आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकर हांणी सांगलां. गोंय सरकाराच्या आदिवासी कल्याण खात्या वतीन मडगांवां घडोवन हाडिल्ल्या 7व्या आदिवासी विद्यार्थी संमेलनाचें तवडकर हांच्या हस्तुकीं उक्तावण मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जालें. ह्या वेळार मुखेल उलोवपी म्हणून प्रणय प्रभुगांवकार आशिल्ले. आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक निलेश धायगोडकार, ST महामंडळाचे अध्यक्ष वासुदेव मोंगावकार, ST महामंडळाचे व्यवस्थापकीय संचालक प्रितीदास गांवकार तशेंच खेळ खात्याचे संचालक अजय गावडे ह्या वेळार हजर आशिल्ले. आदिवासी कल्याणा खातीर केंद्र सरकारान आपल्या अदमास पत्रकात 15,000 कोटींची तजवीज केल्या. तातूंतले 500 कोटी रुपयांचें अनुदान गोंयाक दिवचें अशी मागणी केंद्र सरकारा कडेन केल्या. ह्या निधींतल्यान आदिवासी युवकां खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो चालीक लावपाक शक्य आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार केपी सरकारी महाविद्यालयान सुरू केल्ल्या आदिवासी खाणजेवण ह्या वेबसायटीचें उक्तावण जालें. उच्च आदिवासी समाजांतल्या उच्च शिक्षण घेतिल्ल्या तरणाट्यांचो ह्या वेळार भोवमान केलो. तेच प्रमाण लक्षसिद्धी येवजणेच्या लावार्थ्यांक निधी वांटलो. बेतूल हांगा चालू आशिल्ल्या चवथ्या इंडिया एनर्जी वीक ह्या 4 दिसांच्या कार्यावळीत तिसऱ्या दिसाय भारताक जाय आशिल्ली उर्जा आनी ती मेळोवपा खातीर वेगवेगळी नवी साधनां ह्या विशीं वेगवेगळ्या चर्चासत्रांनी भासाभास जाली. ह्या वेळार ONGCच्या वाठारांत वेगवेगळी प्रात्यक्षिकांय सादर केलीं. ह्या सप्तका निमतान ONGC, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन आनी हेर महामंडळां कडल्यान तेल आनी उर्जा ह्या वाठारांत जी नवी संशोधनां केल्यात ताच्या आविश्काराचें प्रदर्शन मांडिल्लें. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी तांची पळोवणी केली. केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी घोशणा केली की येत्या कांय दशकांत भारत जागतीक उर्जा मागणी वाडीच्या 1/3 परस चड वाड करपाक सज्ज आसा. $500 अब्ज आश्चर्यकारक आर्थीक संदी सयत ह्या कार्यक्रमात ब्राझीला वांगडा व्हडा प्रमाणात कच्च्या तेलाची कबलात आनी UAEंतल्यान सैमीक वायू आयात वाडोवपा सयत व्हड धोरणात्मक कबलाती जाल्यो. पारंपारीक इंधनां पलतडी नाविन्यपूर्णतेचेर लक्ष केंद्रीत केलां.
दर्या शेवाळ्यापासून केल्ले बायोक्रूड आणि बांबू इथेनॉलापासून ते अत्याधुनिक हायड्रोजन ड्रोन मेरेन भारत उर्जा सुरक्षा आणि जलद डिकार्बोनायझेशनाच्या दोट्टी मार्गार आसा. प्रधानमंत्री मोदींच्या जागतीक सीईओ वांगडाच्या गोलमेज परिशदेन स्वच्छ हरीत फाल्यां खातीर एक विश्वासार्ह भागीदार म्हणून भारताचो दर्जो आनीक मजबूत केला अशें पुरी हांणी म्हळें. 2050 मेरेन भारताच्या उर्जेची मागणी दोबरातीन वाडटली अशें ओपेकचे उर्जा संशोधन विभागाचे मुखेली डॉ. अब्देरेजाक बेन युसेफ हांणी सांगलें. जाल्यार भारतांतली तेलाची आयात उणें जावची ह्या खातीर वेगवेगळे उपाय घेवप चालू आसा आनी तातूंत इथेनॉलाचो वापर हो म्हत्वाचो वांटो जावन आसा अशें इंडियन रिन्युएबल एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सीचे अध्यक्ष प्रदीप कुमार दास हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. जिल्हा पंचायतीक नवी जापसालदारकी दिवपा विशींची घोशणा बेगीनूच जातली अशें पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी सांगलां. ब्रेस्तारात जिपाडा वतीन नव्या जिल्लो पंचायत वांगड्या खातीर आयोजीत केल्ल्या प्रशिक्षण शिबिराच्या उक्तावणाक ते उलयताले. ह्या वेळार संचालक महादेव आरोंदेकार, जिपाड संचालक वासुदेव शेटये आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. जिपाडा वतीन दिवपी प्रशिक्षण पंचायत वांगड्यांक उपेगी थारतले. हाका लागून तांकां आपली जापसालदारकी आनी कर्तव्यांची जाण जातली. वांगड्यांनी आपले आनी विरोधी मतदार असो भेदभाव सोडून सगळ्यां खातीर काम करचें अशें तांणी मुखार म्हळें. मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी गोंय एक पर्यटन राज्य आशिल्ल्यान नितळसाणीचेर भर दिवप गरजेचें आसा. खुबश्या सुवातांचेर अजून लेगीत कोयर वेवस्थापन योग्य पद्दतीन जायना, रस्त्यार कोयर उडयतात अशें मुखार सांगलें. घुवळी वखदां पंजाबात खर कारवाय जाता. घुवळी वखदांचो वेव्हार करपी मनशाक अटक करून ताचेर कारवाय करतना तांच्या मालमत्तेचेर लेगीत पंजाब सरकारान कडक कारवाय केल्या अशें पंजाबाचे मुख्यमंत्री भगवान मान हांणी सांगलें. ते पणजी आम आदमी पक्षा वतीन आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. सरकारान हातांत घेतिल्ल्या ह्या कारवाये खातीर आतां पंजाबात ड्रग्स वेव्हारांत आसपी लोकां मदीं भंय निर्माण जाला आनी राज्यांत ड्रग्स संबंदीत वावर उणो जाला असो विश्वास ह्या वेळार भगवान मान हांणी उक्तायलो. पंजाबात बरी भलायकी सेवा तशेंच वीज सुविधा उपलब्ध करपाक आम आदमी पक्षाचें सरकार येसस्वी थारलां असो दावो तांणी केलो. ह्या वेळार आम आदमी पक्षाची गोंय प्रभारी अतिशी मार्लेना तशेंच पक्षाचे फुडारी वाल्मिकी नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयांत आनी पंजाबात तशें पळोवपाक गेल्यार खुबशें साम्य आसा. हातूंत गोंय आनी पंजाबात जावपी विधानसभा तारखो लेगीत आस्पाव येता अशें भगवान मान हांणी म्हळें. ह्या वेळार तांणी पंजाब हेल्थ मॉडेलाची म्हायती दिली. जाल्यार गोंयांत लेगीत अशा पद्दतीचो हेल्थ मॉडेल येवप गरजेचें आसा अशें मुखार म्हळें. मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेन फाल्यां सकाळीं 10:30 वरांचेर गोंय विद्यापीठाच्या ब्लॉक बी सेमिनार हॉलांत राष्ट्रीय पावंड्याचेर बहुभाशीक कवी संमेलन आयोजीत केलां. गोंय विद्यापीठाचे रजिस्ट्रार डॉ. सुंदर धुरी हांच्या हस्तुकीं महाराष्ट्रांतले नामनेचे कवी अरुण म्हात्रे, संमेलनाचे अध्यक्ष दिलीप बोरकार, आयएमबीचे वांगडी सचीव अशोक परब हांच्या उपस्थितीत संमेलनाचें उक्तावण जातलें. भारत सरकारच्या सुचोवण्या प्रमाण भारताच्या स्वातंत्र्याच्या लढ्यात आपल्या प्राणांची आहुती दिल्ल्या लोकांचो उगडास करपाक 30 जानेवारीक सकाळीं देशभरात 2 मिनटांचें मौन पाळटले. जर शक्य असल्यार 2 मिनटांचे मौन कालावधीची सुरवात आनी समाप्ती सायरन वा लश्करी तोफांच्या आवाजान सूचित करची. सकाळीं 10:59 ते 11 मेरेन सायरन वाजोवपाक जाय आनी 2 मिनटां उपरांत सकाळीं 11:02 ते 11:03 मेरेन परतून ऑल क्लियर सायरन वाजोवपाक जाय. जंय सायरनाची वेवस्था आसा थंय ही कार्यपद्दती वापरूं येता. संकेत आयले उपरांत सगळ्यांनी उबे रावन मौन पाळचें. ज्या सुवातांनी कसलीच संकेत प्रणाली उपलब्ध ना अशा सुवातांनी सकाळीं 11:00 2 मिनटां मौन पाळपा विशीं सगळ्या संबंधितांक योग्य सूचना दितले. राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानावडे हांणी नवी दिल्लींतल्या इतिहासीक लाल किल्ल्यार आयोजीत भारत पर्व उत्सवाक भेट दिली. तांणी गोवा पर्यटन खात्याच्या दालनाकूय भेट दिली आनी राज्याचे समृद्ध सांस्कृतीक दायज, पर्यटन साधन सुविधा आनी इतिहासीक दायजावेल्या प्रदर्शनाची पळोवणी केली. पर्यटन खात्याचे बिबा गांवकार, माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संयुक्त संचालक पंकज मराठे आनी सहाय्यक माहिती अधिकारी श्याम गांवकार हांणी तानावडे हांकां येवकार दिलो. शटलर्स क्लबाक 95 धांवड्यांनी हारोवन सुपर स्पोर्ट्स क्लबान गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ली तिसवाडी क विभाग लीग क्रिकेट सर्त जिखली. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.7 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 21.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. व्याजमुक्त शिक्षणीक रीण IFEL येवजणेच्या लावार्थ्यांक गोंय सरकारान वन टायम सेटलमेंट OTS येवजण सुरू केल्या. एसटी समाजाच्या राजकीय आरक्षण मेळपाक कसलीच आडमेळ येवची ना अशें केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी स्पश्ट केलां.
चवथ्या इंडिया एनर्जी वीक कार्यावळीत तिसऱ्या दिसा केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी प्रदर्शनाची पळोवणी केली. जिल्लो पंचायतीक नवी जपसालदारकी दिवपा विशींची घोशणा बेगीनूच जातली अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.